हांव न्हू 1972 सो गोलाकाणी वयता. पयलो हांव तूं जाणा सिमेन आसतना म्हाका एक व्हडली सायबीण दिल्याक केली. दिमेल्याक गेले तेन्ना सायबीण मागीर म्हणलें जेन्ना आजसून हांव मरपासून तशें पळय येता म्हणून हांव 72 हांव वयता थिंगा. पयलो 72 पडे गेलो तेन्ना कोण व्हडशे आसनालो लोक थिंगा. आनीक तेन्ना सायबीण मागीर जागो सारको एमटी आसतालो थिंगा. तेजो एक पिकनीक पासून हॉटेल येवना. पिकनीक पासून हॉटेल तेका एक बागाली हॉटेल आहलें तेजें नांव बरें. ह्या हॉटेल बी कांय आसना, हॉटेल कांय आसना. सो 72 हांव वयता तेन्ना हांव जाणा गोलाकार सायबीण म्हणटी कितू पावफूल ती. आनी तेन्ना कोण हांव दिश्टी पडलें म्हाका कोण गोंयकार जावन दिल्लें दिश्टी पडलो. 72 हांव वयलें तेन्ना गोलाकार सायबीणीन जेन्ना ती दिश्टी पडली तेका दोयनात तेन्ना ती इगोज बांदिली. कोण बांदिली? पुर्तुगेजान इगोज बांदिली तेन्ना ती सायबीणी बरी मागीर थिंगा थोडो गांवचो लोक वयतालो आनी हांव थिंगा वचपा लागलो. म्हाका इतले हें जालें. आयज थिंगा गांवचो लोक चड जालो थिंगा. पयलीं नासलो थिंगा लोक. आनी आमचो लोक जायतो गोंयचो लोक पयलीं पुटाक धांवतालो. पुटा म्हळ्यार आमची गोंयकारां जायत तेन्ना व्हडली आहली. पूण आयज पुटा सगळ्यांनी आनी आयज सगळो लोक गोलाकाणी वयता. म्हणजे तुका सांगपा जाता हे पाटी गोलाकाणी पांय घालपाक मेळना इतलो लोक. कित्याक पावरफूल सायबीण मागीर ते कडेन ते थिंगा मिलाक केलो हांवें. जेन्ना पुर्तुगेज बोट पळयताली त्या वाटेन बुडटाली आनी तेमी ताका सांगलें सायबीण मागीर ताका ती मुर्ती आहली. सायबीण मागीर तूं आमकां सालो पळय आमी तुजे हिंगा इगोज बांदतले. आनी त्या टायमाचेर तेन ती बोट बुडटा ती साला केली आनी पुर्तुगेजान थिंगा पयली इगोज बांदली पयलीं. आनीक उपरांत मागीर थिंगा आतां जायते डेवलप जाला. आतां ते गांवच्या लोकांनी हो ते पाद्रीवानी आनी आतां व्हडली ती एक इगोज बांदलो आहा. 35,000 लोक उबो रावपा जाता. 15,000 लोक बसपा जाता. हे दोन इगोज बांदिल्या. आनी ती इगोज बांदता आसतना लसणेन तुबडून बांदिल्ली ती. थिंगा एक मोदें एक येना आमना. सो थिंगा 15,000 लोक बसूं जाता आनीक 30,000 लोक उबो रावता. हे दोन इगोज बांदल्या. आनी आयज थिंगा सारको डेवलपमेंट जाला सायबीणचो. सायबीण मागीर आयज तामिळनाडू लोकांचेर इतलें बेसांग आयलां. आनी जेन्ना आमचो लोक गोंय वयता पुटा सोडून आयज गोंयचे लोकांचेर तेणे बेसांग आयलां. आयज आमी गोंयचो लोक थिंगा आजरांनी आसतलो. आजरांनी लाखांनी येवन वचले. कित्याक आख्ख्या गोंयच्या लोकांक घरांत एक घरांत एक सायबीण माय आहा. एक नाक्याचेर सायबीण माय आहा. आनी हे सायबीणीन जेन्ना तामिळनाडू हाडल्यान गोंयचे शाराचेर बेसांव आयलां. आनिकूय तेणी बेसांव घालून आनिकूय तेणें सगळें काम करून आनी आख्खे गोंयचे भाव मुगेले आख्खे पडे संवसारा आहाय तेंचेर बेसांव घालून तेंकां बरे भाशेन हाडपाक आनी सगल्यांक एक घराक तेणी बेसांव घालून आपआपलें घर तेणी बरे भाशेन शेतीकायेन आवय बापायन भुरग्यांक सुनेक चेडवाक सगल्यांक बरे भाशेन रावन एकोड्यान रावन आमी संवसार वचून वचपाचें.